भरून आशिल्लो खंय न्हू. हय, हिंगा ओल्ड मार्केट. ओके. पळय, आतां आमी सोसऱ्यार पळयलें जाल्यार दिसून येता की जें काम जावपा जाय ते भाशेन जायना. मुन्सिपालिटी ट्रेजरींतल्यान खर्च तर जाताच, कितलेशे लाख रुपया वयतात for door to door waste collection, supposedly to be in segregated form, but वयर प्लांटार भितर पळयलें जाल्यार तें सेग्रिगेटेड बिलकूल दिसना. कितलेशे प्लास्टीक सगळे भाशेन मटेरियल आसा थिंगा आनी एक्चुअल वेट वेस्ट न्ही तो. आनी जो ड्राय वेस्ट येता तोय बी 15 टन सुमार येता म्हणटात, आमकां हें दिल्लें आसा, फिगर्स दिल्ले आसा, पूण हार्डली 3-4 टन बेलिंग जाता. सो डेली बॅकलॉग एक 10 ते 12 ton daily backlog of dry waste जाता आनी तो मागीर हे सायडीन हो ड्राय वेस्ट दोंगर वाडपाक लागता. आतां जे रोडाचेर आतां डंपींग सुरू जाला, कित्याक एंटायर प्लांटा भितर जो वेस्ट आहा तो तसो पडून आहा आनी ताजेर फास्ट ट्रिटमेंट करपाकूय जायना, कित्याक तो हिपान घातिल्लो आसा. आतां वेस्ट जेन्ना तूं सेग्रिगेट करता वा तेजो जो ड्राय कॉम्पोनंट आहा, I mean the compost component जेन्ना काडटा जाल्यार तो ड्राय जावपा जाय, पूण इतली हिपान आशिल्ल्या कारणान तें ड्राय जायना, आजून पासून ताका मॉइश्चर आसा भितर. इनफॅक्ट लिचेट तितूंतल्यान भायर सरता तें दिश्टी पडटा. दुसरें, वयली पत्री तुटली हें गेल्ली आहा रुफाची, सो रुफा पत्री गेले तेन्ना पावसूय येता भितर, सो हें ड्राय जावपाक शक्यच ना. इतलें म्हळ्यार इतलें हें निग्लेक्ट जाल्लें आसा. आतां आमी जेन्ना काल एनावन्स केल्लें आहा की, सो इतलें आमी सांगपाक सोदता. त्या टायमार आज आमी थोडे मॅकॅनिकल इंजिनियर्स आनी जे वेस्ट मॅनेजमेंट फिल्डान आसा तांकां घेवन हांव हें दाखोवपा आयिल्लो, कित्याक आमी जेन्ना कितें एक सांगतात जाल्यार आमी कॉन्क्रीट हें दिवपाक शकता. सो त्या कारणा लागून आमी हांगा विजीट करपा आयिल्ले आनी आजून पासून आमी सांगतात की हें जें सिस्टमॅटिकली सपोज सॉल्व करपा जाय, इंट्रस्ट घालून सॉल्व करपा जाय जाल्यार एक व्हील आसपा जाय आनी तो व्हील खंय तरी लॅकिंग आसा. आमी फक्त पळयतात की जाता तितलो व्हडलो प्रोजेक्ट करप, क्रोर्साचो एक एस्टिमेट दाखोवप आनी तो मागीर टेंडर दिवन थिंगा सोंपले. ताजे उपरांतचें फंक्शनींग ऑर उपरांतचें मेंटेनन्स जावं स्मूथ फंक्शनींग ताजेर कोण पळयना. सगळें आतां फोमेंतून सोडल्यार खूब तेंप जालो. आतां कितें मुन्सिपालिटी फेल गेली हातूंत भितर, एडमिनिस्ट्रेशन जावं एक फाटलें कावन्सील आशिल्लें ताणें सोडटकीर आफ्टर फोमेंतो हेज लेफ्ट अजून तेजेर कांयच इम्प्रुवमेंट जावना. कित्याक मेन म्हणलें जाल्यार जे प्लांट तो एक क्रेन आसा, तो क्रेन पिरियडिकली परतून परतून बंद पडटा आनी तो तेंगे सोर्स जावन आसा हें हँडल करपाक. आनी हँडल करपाक कितें, फक्त वेस्ट एक कडेन सावन दुसरे कडेन शिफ्ट करपाक. सांगपा म्हणल्यार ती क्रेनाची व्हडलीशी गरजूय ना. सांगपा म्हणल्यार एक जेसीबी बरे भाशेन काम करपाक लायली जाल्यार जेसीबीनूय सॉल्व जाता. आमी कितले जेसीबीन काम करतात, जेसीबीन ट्रॉमेला भितर वेस्ट घालतात फॉर स्क्रिनींग आनी तें सॉल्व जाता. आतां कितें जाता, एक कॉम्पोनंट एक पार्टा लागून दिसान दीस हें बंद पडटा, फंक्शनींग बंद पडटा आनी तें मागीर बॅकलॉग वाडत रावता. आज पळय रोडार पावल्या सगळे, भितर प्लांटां वचपा. आतां हें पळयलें जाल्यार सगळे रोड ऑलमोस्ट बंद जाल्लो आसा. ऑलमोस्ट न्ही, ऑलरेडी बंद जाला. बंद जालो आसा. सो हे हाडटा हाडटा ब्रिजाक पावला, वेंग ब्रिजाचेर कांय घालपाक शकना. सो हे सगळे आतां डंप आसता तितलो भायर गार्बेज आसता ती भायर डंप करता हे. हय, समजला. सो हे भाशेन अशें करून सपोज सोल्युशन चिंततात येतलो अशें म्हणून जाल्यार जावचेंच ना. तुमी मुन्सिपालिटी कितें सांगिल्लें, तुमी ट्रिटमेंट प्लांटूच तुमी घेता म्हणटा? आमी आमी सांगला की आमी रेडी आसा हे जे ऑपरेशन आहा तें घेवपाक. आमकां एक रुपयाची येना नाका, आमकां जे फक्त मॅन मशिनरी कितें लागता तें देखून दिलें जाल्यार आमी बरे भाशेन हें चलोवपाक शकता. इतलें आमचें चॅलेंज घेवपाक रेडी आसा. चल, पूण फायनली मागीर कोडल फॉर्मेलिटीज आनी कितें कितें आसा जाल्यारूय बी दुसरेय लोक आसा, कित्याक आमी जेन्ना भितर पडले जाल्यार लोकां कडेन हें जावपाक शकता, एक खंय तरी भिरांत आसपाक शकता, इनसेक्युरिटी जावपाक शकता. Forget that, but there are Goans in the field of waste management. Invite them, involve them, give it to them आनी सिस्टमॅटिकली हँडल करया ते. आमी हें करतात, कॉपरेट करतात, आमी सुपरवायज करतात. सो So that it functions तूं हो smoothly. Plant free of cost municipality कडल्यान कांय पयशे घेनासतना रन करपाक सोदता? विथ the machinery म्हळ्यार कितें? With the machinery, with the machinery. Yeah, we will monitor it. हय. We will monitor it. We will tell them what all is required and that they have to provide. Understood ना? तशें नाव लास्ट टायम तुमकां खबर आसा, एट जो वेस्ट भितर आशिल्लो तो 84 लॅक्सांचें बील दिलें. एट आतां हो जो आहा त्या कडेन आनी एक 1 क्रोराचें पावतलें. हें आतां भितर आहा तें पडलो आहा तें काडपाक. सो हें खंय तरी हें ना, सिस्टम बरी लागना आमकां तशें. आनी